Like, subscribe, and get notified. पळयलें तो फातर काडून कित्याक ते दिसा 30 तारीख तो स्टोन मेळ्ळो तसलें कितें आनी हांगा मेळटा काय म्हणून पळयतालीं त्या खातीर आमी काम सुपरवायज करतालीं तेन्ना आमकां तसो सिमिलर स्लॅब कसो दिसलो सो तो जेन्ना काडून पळयलो तेजेर मातशें कार्विंग आसलें पूण तो कुडको तो सिमिलर कुडके अशें हांगासर यूज केला आसतलें अशें दिसता सो ते आमी अजूनही तसेच कुडके मेळपाची शक्यता आसा. शक्यता आमी जेन्ना पळयतली तेन्नाच कळटलें पयलींच सांगूंक शकना. सद्या हांगा दिसता सो ते काडिना फुडेंनूच कळटलें जावं फुडें पळयना जो पयर जो व्हेल्लो पळय तो रेस्टोरेशना खातीर कितें काम चालू केला काय ना तो आतां डिपार्टमेंटान आसा आर्किओलॉजी तुमी आर्किओलॉजीची पूण तो कितें रेस्टोरेशना खातीर कितें काम ना तो आतां मागीर क्लीन करून आमी पळयतली पूण ताचे डिटेल्स अजून काय तशें हे मेळोंक ना. डिटेल्स केन्ना तो आतां पॉलिस्ट जे आसा पळय ते सेंट पॉल म्हणून जी कॉलेज आसली हांगासर ओल्ड गोवा थंयसरली ती एक मिशनरी आसली पॉलिस्ट म्हणून सो तेंचो तो पॉलिस्ट म्हणून तो एक स्कल्पचर आसा ह्युमन सायड सो तो 17th सेंच्युरीचो आसा तो सो तो आमी डिपार्टमेंटान दवरला आनी तेजेर स्टडी जातली आनी सिमिलर 3 तसले स्कल्पचर शिरीगांव गांवान आसा आनी आतां हो चवथो हांगासर मेळ्ळो ते दिसा आनी पळय सिमिलर आतां कुडके अशें दिसता आतां आमी क्लियर करून पळयना फुडेंच कळटलें की कितें आसा आर्किओलॉजी कडेन हेज्या पयलीं तसले कितें असलें फक्त ते 3च आसले ह्यान पयलीं तो ते दिसा 30 तारखेक मेळच्या पयलीं शिरीगांव गांव जे ओरिजिनल तेंचे थंयच आसले ते आसा ते ज्या स्पॉटार आसा थंयच आसा आनी ते अशे पडते बिडटे एक्सपोज्ड आसा आनी अशें मेळपाक शकता म्हणटा तुमी म्हणजे ह्याच प्लेसीचेर. आतां पळय हांगासर फातर सिमिलर दिसता हांगासर एक ऑलरेडी काडला आतां क्लियर करिना फुडेंच कळटलें जर सिमिलर अशें फातर दिसता जाल्यार आमी ते ओपन करूनच कळटलें की आसा काय ना. काम स्मार्ट सिटी स्मार्ट सिटी तुमकां तेंच्यांनी पयर जेन्ना हे मेळ्ळो तो स्कल्पचर मेळ्ळो तेन्ना तेंच्यांनी कितें कम्युनिकेट केलें की तुमी हांगा येवन कम्युनिकेट जाल्लें की मेसेज स्प्रेड जाल्ली की हांगासर एक मूर्ती मेळ्ळा म्हणून आसा सो ती आमी डिपार्टमेंटान तुमकां हांगा हे काम पळया तुमी करता आमी आतां मेळ्ळ्या कारणान ती आतां जर कितें आसा जाल्यार आमी सुपरवायज करता मेळ्ळें जाल्यार डिपार्टमेंटान म्हटल्यार इट इज अ हेरिटेज सो वी हॅव टू प्रोटेक्ट एंड प्रिजर्व ही आतां फूल प्लेस तुमी हे करतली इन्स्पेक्ट करतली. हय आमी आतां तेंचें जें काम आसा पळय तें आमी सुपरवायज करतली. ओके ओके म्हणजे आनीक कितें मेळटा जाल्यार तांकां कितें हे सांगलें तुमी कितें प्रोटोकॉल की खंयटा आसतना डॅमेज बी हय हय जावपाक जायना म्हणून आमी रावला हांगासर. Watch on Herald TV.